नमस्कार, हांव दीक्षा देसाय. तुम्ही पळयतात न्यूज डेली. फोंडा वाठारांत लोकांक उदकाक खूब त्रास जाता. म्हणजे जायते फावट समाजसेवक अपूर दळवी हाणें उदका खातीर मोर्चा हाडलो आसा, पूण तांकां फक्त आश्वासनां मेळटा. आयजूय तेंच्यांनी मोर्चा हाडलो आनी आयजूय तांकां एक आश्वासन मेळ्ळें की आमी हेजेर लक्ष घालतली आनी बेगीच्या बेगीन ह्या प्रश्नाचेर सुटावो काडटली, अशें उदका खात्याची एई हाणें म्हणलें. फोंड्यान सरकार बीजेपीची आसा, जायते समाजसेवक बीजेपीचे आसा. मागीर लोकांक प्रश्न पडला की हो उदकाचो प्रश्न कित्याक अजून पर्यंत सॉल्व जायना. सरकार हो प्रश्न सुटावो करपाक कमी पडटा काय कितें? तर आम्ही आयले कित्याक सगळ्या एरियेन वॉटर प्रॉब्लेम जाता. दुर्गा भटान, खडबाबानार, कोटवाडा, नागामशी, सपनाकर, दीपनगर सगळी कडेन मातसो उदकाचो प्रॉब्लेम. लो लाईंग एरियेन येता उदक. वयर जे एरिया आसा ते लँड आयली थंय उदकाक प्रॉब्लेम आहा. तर आज ते तुमकां मेळपाक आयले, सो कितें तेंचो कशें? ना आमी तें ट्राय करता सॉल्व करपाचें. मातशें मदीं वचपा खातीर आमकां त्रास जाले, म्हणजे वचपाचें सप्लाय फाटी फुटी जालो जाल्यार आमकां त्रास जाता ना न्ही, पूण हायलिंग एरियाक चड त्रास जाता आनी टेल एंड म्हणजे लास्ट पॉयंट जो आसा पळय थंय त्रास जाता. तर सदांच तेंचो तोच इश्यू आसा. सो कितें तरी तांकां लास्ट पॉयंट तो उदक पावता म्हळ्यार तेन्ना सोंपतो आसता तो. आमी ट्राय करतले कितें आनी कितें जर GLR बी वाडोवंक मेळटा पळयता, फायंड आउट करता कितें कितें ऑप्शन. दळवी बाबा तुमी आयिल्ले, कितें इश्यू जालो तुमचो रिझॉल्व म्हणजे आता गेल्या म्हयनोभर जालो की फोंडेच्या प्रत्येक भागांत खंय ना खंय उदकाचो प्रॉब्लेम आसा. खडपाबान वच, शांतीनगर वच, दुर्गाबाट, कोटवाडा, नागामशी, दीपनगर सगळ्या एरियेन, प्रभूनगर, सपनाबाद सगळ्या एरियेन उदक सारकें येना. आनी पावसाचो दीस आसा, हो पावस अजूनय पडटा आनी आज पावसा दिसांनी उदक येना जाल्यार गिमान कितें प्रॉब्लेम जातलो. सो रूट कॉज कितें घडला आनी कित्या खातीर येना त्या खातीर आमी आयज हांगा येवन मेळ्ळे. आमी जेन्ना जेन्ना तांकां जेन्ना उदक येना म्हणून फोन करता तेन्ना ते ऑन फिल्ड आसतात, म्हणजे डिपार्टमेंट काम करीत आसा, पूण बाबा रूट कॉज कित्या खातीर येना ह्या खातीर आमी आयज सगळे जाण, सगळ्यांकूच हो कन्सर्न जाला, फोंडेकारांक कन्सर्न जाला म्हणून आयज सगळे जाण आयले. आमी एई जेई हांची मेळ्ळे आनी तांचे कडेन आमी जी समस्या फोंडेकारांची ती आमी मांडली आनी ताणें आमकां सांगलां की तांचें काम, तांकांय खबर आसा हे प्रॉब्लेम जाला आनी तें काम करता ते तांचे सुपेरियर ESC CE कडेन उलयता आनी जे योग्य कितें जाय तांकां इंजिनियरांची गरज आसा कितें आसा ते आमी उलयतले सरकारा कडेन आनी हे जें काम उरलां कित्या खातीर ते रूट कॉज ते फायंड आउट करतले आनी अपेक्षा करता की आयच्यान नाल्यार फाल्यां पर्यंत तरी सगळ्या फोंड्याभर उदकाची जी समस्या ती सुटावो जाता. आमी पळयता की प्रत्येक फावटी तुमी सरकारी ऑफिसांनी अशें येवचेंच पडटा. सो हेका परमनंट सोल्युशन काय ना? कितें आसा, इट इज नॉट हे कोणे तरी मुद्दम केल्ले अशें ना. इट इज एरर, कितें तरी घडटा, लायट वता, फ्लक्च्युएशन जाता, उदकाचो पंप मोडटा. सो इट इज मशीन एरर, कितें तरी घडटा आनी हें जाता. पूण कशें आसा की उदक ही नेसेसिटी आनी 1-2 दीस जर आमकां येना जाल्यार खूब त्रास जाता. त्या खातीर तांच्याय कानार घालपाक बाबा कितें जाला, कित्या खातीर जायना, कितें प्रॉब्लेम आहा ती समजून घेवपाचें आमचें कर्तव्य. एज अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आमकां हें करचेंच पडटा आनी जी लोकांची समस्या ती आमकां डिपार्टमेंटान येवन ती कशी आमी ती सॉल्व करतली हाचेर पळयतात. आतां कितें आश्वासन मेळ्ळां? आश्वासन न्ही, ताणें सांगलां आपूण काम आमचो ऑन फिल्ड आसा, आमचे 100% तुमकां येणारे आयज नाल्यार फाल्यां भितर उदकाचो जो प्रॉब्लेम आहा तो सुटावो जातलो. सध्या उदक मेळना. खडबाबानार प्रॉब्लेम आसा, दुर्गा भाटान, तळ्या, मागीर शांतीनगर, कोटवाडा, नागामशी, दीपनगर अशा सगळ्या भागांत उदक येना. आनी उदक येना म्हणजे कितें 2-2 दीस 3-3 दीस येना. सो 3-3 दीस येना जेन्ना ही जी बेजीक गजाल आहा ती येना जाल्यार खंय तरी प्रॉब्लेम जाला न्ही. सो त्या खातीर आमकां आयज येवन आमकांय अंडरस्टँड जावपाक शकले आमी की कित्या खातीर येना आनी तें कितें ऑन फिल्ड कितें काम चालू आहा.